आयज हे 60व्या ओपिनियन डे पोलाच्या दिसा आमी आमच्या जॅक सिक्वेराक सर्गेस्त जॅक सिक्वेराक मान दिवं येयल्या कित्याक 16 जानेवारीचे 1967 ह्या वर्सा हो ओपिनियन पोल घडलेलो आसलो आनी त्या पासून आयज हे विधानसभेन बसलेले आसात ते 40 MLAs तेका लागून बसलेले आसात आनी जॅक सिक्वेरा जावन आसलो पयलो ऑपोजिशन लिडर आनी ऑपोजिशन लिडराक लागून हे आमचे गोंय तेणेन सांबाळले नाजाल्यार आमी एक भाग जावपाचो महाराष्ट्राचो। आयज हांव गव्हर्मेंटा लागीं मागता की ऑपोजिशनाकूय मातशें रेस्पेक्ट दियात, तेंचे कितें सांगतात तें आयकात। जो हांव BJP पूण हांव अशें सांगूंक सोदता आमच्या आयज गोंयकारांक और ते MLA और आमच्या मानादीक चीफ मिनिस्टराक की ऑपोजिशनाचें मातशें आयकात म्हणून। आतां थोडे ऑपोजिशन आदी हांगा आशिल्ले तेणेंनी कितें सांगलेलें आमकां की आपूण थिचोर पुतलो घालतलो म्हणून जॅक सिक्वेराचो एसेंब्लीन आजून पासून घालूंक ना। म्हाजें एक धाकटें मागणें चीफ मिनिस्टर हवे, मागीर आमचो ऑपोजिशन लिडर आनी आमचो विजय सरदेसाय लागीं आनी मायकल लोबो लागीं की तुमी एक प्रस्ताव मांडात आमच्या एसेंब्लीन आनी आमचो जॅक सिक्वेराचो पुतलो एसेंब्लीन घालात, कित्याक बांदोडकर साहेबाचो आमचो पुतलो आसा थंयसर। सो तेच्याच बरोबर एक ऑपोजिशन लिडराचोय म्हणून एक पुतलो घालून तेकाय मान दियात आनी कित्याक तेका लागून जॅक सिक्वेरा लागून तुमी थिचर बसलेले आसा। सो इतली दोन उतरां म्हणून हांव चड सगळ्यांक देव बरें करूं। On the 60th anniversary of his birthday, yes, हांगा सगळे एकठांय जाले म्हणून सगळ्यांक सगळ्यांनी चड देव बरें करूं।